मायमोगाचो येवकार हांव मनीषा जाधव. सुरेख पळयाचे हेडलायन्स. राज्यात गडगड वीज आणि खर वाऱ्या सयत पडपी उटंगराच्या पावसान घातल्या बरीच धुमाकूळ. पणजी आल्तीन रस्त्याचेर चर्च व्यू इमारती मुखार कोसळ्ळे पालसण, लोकांक हुस्को. फुडल्या सप्तकात लेगीत कांय सुवातांनी पडटलो मध्यम तो उटंगराचो पावस. पावसाक गडगड वीज आणि खर वाऱ्याचो मेळटलो सांगात. हवामान विभागान मंगळार मेरेन वाडयला येल्लो अलर्ट. आणि आता याच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. राज्यात गडगड वीज आणि खर वाऱ्या सयत पडपी उटंगराच्या पावसान बरीच धुमाकूळ घातल्या. झाडा पडप, पालसना कोसळप अशा घडणुकांनी गोयच्या बऱ्याच सुवातांनी रेवाडो घातला. पणजी आल्तीन रस्त्याचेर चर्च व्यू इमारती मुखार पालसन कोसळ्ळे. बरे म्हण बरे कोणाक कांय जालें ना. आमकां आमी न्हिदलेली मागीर उठली पळय जाल्यार हांगासर ओण कोसळ्ळेली, प्लास्टीक ओणत कोसळ पडलेली. हय हय. कितें डॅमेज जालें तुमच्या घराक? मातशें क्रॅक्स येयल्या भितरल्या सायडींतल्यान. खंय पडटा एक्झॅक्टली? पणजे पडटा, पणजे चर्चीच्या सायडीन. चर्च व्यूवाचे चर्च व्यू बिल्डींग आसा पळय ते ऑपोजीट पडटा सारकें. हे आतां सगळें स्लायड जाला ते हेका वॉला खातीर घातलेलें कितें बरयल्लें तुमी? ना ना कांय ना. सो आतां तुमी कळयतले? हय हय. लेटर बिटर करतले आमी. डॅमेजीस म्हणजे क्रॅक येयला घराक? हय हय. फक्त वॉलाक क्रॅक येता इंटरनल. ओके. कितलीं घरां आहा तर हांगासर? एकूच आहा. हे तुमचें नांव कितें म्हटलें? प्रज्योत चार्य. प्रज्योत चार्य. ओके. तुमी आतां MLA बी कळयतले? हय हय. लेटर करतले आनी सगळ्यांक कळयतले. ओके. हांगा व्हडले मेजर डॅमेज ना न्हू? ना. फक्त आनी भंय दिसता की आनी पडत म्हणून. हय हय. हे सगळे देंवलेले आसा सारकें. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगेज, मनीषा जाधव आनी अरुण नायक. घेव एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. गोंयांत सध्या वीज मंत्र्यान 20% वीज दर उणे आनी वाड करपा विशीं केल्ल्या विधानान गोंयकारांक बरोच घुस्पण सोडला. वीज वाड करून गोंयकारांक लुटपाचे नवे मार्ग सोदून काडपी हे भाजपा सरकार अशें म्हणत आप फुडाऱ्यांनी वीज वाड संबंधीत विरोध करपाक रस्त्यार देवपाची खर शिटकावणी दिल्या. जाल्यार सामान्य मनशाक पिळप आनी तांचे कडल्यान पयशे खावप हे भाजपा सरकाराक कळटा अशें म्हणत गोवा फॉरवर्डाच्या मुखेल्यान खर तिडक उक्तायल्या. एक इम्पॉर्टंट गजाल जी आमकां सगळ्यांक जाय आसता ती म्हणजे लायट, वीज, विच इज अ नेसेसिटी फॉर एवरी ह्युमन बेसिकली टू स्टे एंड एवरी गोवन बेसिकली टू सर्वाइव. जी बरे तरेन जो सरकार 24 वरां दिवपाक शकलो ना, पूण एरगंट इलेक्ट्रिसिटी मिनिस्टर बाब सुदीन ढवळीकर आनी आमचो सरकार आज एक नवे आनी एक तांणी टॅरिफ वाडयलाच, पूण एक नवे तांणी एक मेकॅनिझम हाडला जातल्यान ही लुटमार आनीक वाडटली. ती म्हणजे तो म्हणटा की आमी भरपूर खंय स्टडी केल्या आनी नवे स्मार्ट मिटर बसयतले डिसेंबरांतल्यान आनी 6 ते 9 म्हणजे सांजची 6 ते 9 जो लायटीचो गैरवापर करता तांकां एडिशनल 20% टॅरिफ आसतले. Nobody has defined what this गैरवापर or misuse of electricity. Irrespective of that fact, पयलींच तुम्ही आज फाटल्या 4 ते 5 वर्सां भितर 34% टॅरिफ वाडयल्लो आसा. म्हणजे ह्या भारतीय जनता पार्टी सरकारान जे सांगता आमी करूंक ना, आमी सगळ्यांक सवाय हे ते म्हणून 34% टॅरिफ वाडयल्लो आसा. आनी आतां हे नवे तांणी एक मेकॅनिझम हाडपाक सोदता जातल्यान ते परत लुटमार आपली कंटिन्यू करतले. तुका स्टडी करपी हो टिचर कोण तुगेलो? हे तुका इतले शिकोवन जे दिला पळय तुका वेस्टेज हे ते एक्चुअली वेस्टेज ऑफ मनी आमी तुमचेर करता. एक्चुअली जो वेस्टेज चालू आसा तो तुमकां सॅलरी दिवन तुमकां थंय बसयला, तो आमचो पयशांचो वेस्टेज. म्हाका विचारपाचें आसा सुदीन ढवळेकराक, तुका तरी एखादे फ्री इलेक्ट्रिसिटी मेळटा आसतली म्हणून गव्हर्मेंटाची बंगल्यार, तुका कळपाना ते तूं 6 ते 9 यूज करना, 9 ते 12 यूज कर. पूण जे सामान्य मनीस, सामान्य गोंयकार जे घरा कडेन आसा, आयज बटनाक हात लावपा पयलीं 10 फावटी चिंततले. तशें पळोवपाक गेले जाल्यार 142 CR गव्हर्मेंट ऑफिसाचे अजून बिलां पेंडिंग आसा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाची. तशें पळोवपाक गेल्यार 93 CR
कमर्शियल पेंडिंग आसा. पळोवपाक गेले 245 CR पेंडिंग बिलां आसा. They wanted to increase the power tariff without having a public commotion. त्या खातीर तांणी ऑलरेडी आता एडवान्सान फुडल्या 5 वर्सांचे वाडय म्हणून सांगला GRC. सो दॅट इज वन थिंग दॅट वी आर प्रोटेस्टिंग अगेन्स्ट. दुसरे म्हळ्यार जे काल पॉवर मिनिस्टर बाब सुदीन ढवळीकरान जे स्टेटमेंट केलें म्हाका बरें कळूंक ना. तुमकां कळ्ळें जाल्यार तुमी मुद्दाम म्हाका एक्सप्लेन करात. जे आमी आयकलां दॅट इज की 5 वरां सांजचे ते सकाळ रातचे 1 पर्यंत जो कन्झम्पशन आसतलो दॅट विल बी चार्ज एक्स्ट्रा 20%. जो रातचे 1 ते सकाळचे 9 पर्यंत दॅट विल बी चार्ज एट द नॉर्मल टॅरिफ म्हणजे वॉट एवर द इन्क्रीज टॅरिफ इज. आणि मागीर दिसाचे सकाळचे 9 ते सांजचे 5 पर्यंत दॅट विल बी चार्ज एट लेस 20% इन द नॉर्मल टॅरिफ. अशें आमकां पयलीं JERCन सांगिल्लें. पूण काल जे बाब ढवळीकरान स्टेटमेंट केलां ही हॅज कन्फ्युज्ड एवरीबडी. आमी मागता की परत तांणी मिडिया मुखार येवन लोकां मुखार येवन क्लॅरिफाय करचें वॉट इज ही सेईंग. आणि एका सायडीन हांगा चीफ मिनिस्टराचो फोटो घालचो, हांगा सुदिनाचो फोटो घालचो आणि हांगा मोदी साहेबाचो फोटो घालचो, आमचो प्रायम मिनिस्टर घालचो आणि हे बिल धाडचे घरा लोकांक कळपाक की 25%. कोणाक खबर ना ही गजाल की तुमचे पयलींच 25% लुटमार चल्ल्या. तातूंत भितर एडिशनल 20% लुटमार ऍड करतले. तातूंत भितर तुमचे बंच केबलचे घातल्या फेल जाल्या, जे केबल घाले ते फेल जाले ते एडिशनल आसा. कोणाचे पयशे? हे पयशे सगळे ह्या बिलांतल्यान येता. दिस इज नॉट जस्ट द बिल ऑफ युअर इलेक्ट्रिसिटी कन्झम्पशन, दिस इज अ बिल ऑफ एक्सटॉर्शन ऑफ भारतीय जनता पार्टी. आमच्या देशान एक टायम आशिल्लो जेन्ना लक्झरी आयटमांक लक्झरी टॅक्स लागतलो. मागीर लोकांनी ओपोजिशन केलें आनी हे लक्झरी आयटम नेसेसिटी जाल्यो आनी ताचे खातीर तो टॅक्स काडलो. इलेक्ट्रिसिटी म्हणटा ती लक्झरी न्ही, इलेक्ट्रिसिटी म्हणटा ती नेसेसिटी. एक सायडीन बाब नितीन गडकरी इलेक्ट्रीक व्हेकल प्रमोट करता आनी दुसरे सायडीन ढवळीकार ज्या ह्या इलेक्ट्रीक व्हेकलांक रातचे चार्ज करता तांकां 20% टॅक्स फी एक्स्ट्रा वाडयता. हाचो अर्थ कितें? वयले इंजिन इलेक्ट्रीक व्हेकल प्रमोट करता, सकयले इंजिन इलेक्ट्रीक व्हेकल डिस्करेज करता. सो दिस वे आमचे देशाचे ग्रीन गोल्स म्हणून असतात पळय, हे ग्रीन गोल्स आनी ग्रीन गोला खातीर जी पॉलिसी आहा दिस इज वर्किंग एट क्रॉस रोड्स. दिस इज कॉन्फ्लिक्टिंग विथ इच अदर. सो ह्या सरकाराक कितें करप हेच कळना. ह्या सरकाराक फक्त एक कळटा की कशें तरी सर्वसामान्य मनशाक पिळप आनी ताचे कडच्यान पयशे खावप इतलेंच कळटा. आनी हे ह्या पॉलिसीची जे डायकॉटमी आहा तातूंत हे एक्सपोज जाता. गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आनी अरुण नाईक. 8वी भिकुपय आंगले मेमोरियल ट्रॉफी मडगांव क्रिकेट युथ क्लब मडगांव आणि SAG अंडर 15 टुर्नामेंट घडून हाडटा. 27 ऑक्टोबर ते 1 नोव्हेंबर मजगती ही सर्त जातली. आयोजकांनी हे विशीं पत्रकार परिशदेंतल्यान पुराय म्हायती दिल्या. पळयात. क्रिकेटच्या मळाचेर एक अत्यंत बरो टुर्नामेंट गेल्ली 8 वर्सां भिकुपय आंगले कॉलेज ह्या टुर्नामेंटाच्या नांवान खेळ्ळो वता. बऱ्यो टिमी भायल्यो येतात, गोंयच्यो 2 टिमी आसतात. ह्या खेपेक टिमी फुडें आयल्यात. कुवेतच्यान एक MG क्रिकेट अकादमी कुवेत ही पार्टिसिपेट जाता. चेन्नयच्यान आसा, मुंबयच्यान आसा, नाशिकच्यान आसा. गोंयच्या क्रिकेट प्लेयर्सांक एक बरें एक्सपोजर हो टुर्नामेंट दिता. आमी सदांच म्हणटा की एक्सपोजर मेळटा जाल्यार तुमी भायर वचपाक जाय, वेगवेगळ्या राज्याच्या प्लेयर्सां बरोबर टिमी बरोबर खेळपाक जाय, नाजाल्यार एक्सपोजर मेळना. पूण हेमंतान एक इनिशिएटीव घेवन तो हो टुर्नामेंट बऱ्या पद्दतीन हांगा गोंयांत ऑर्गनायज करता. भायल्यो टिमी हांगा हाडटा. हांगाचे जवळ जवळ 25-30 प्लेयर्स ह्या टुर्नामेंटाक पार्टिसिपेट जाता पळय, ताचो ऑटोमॅटिकली तांकां एक बरें एक्सपोजर मेळटा. तांचो स्टँडर्ड वाडपाक मदत जाता. आनी स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी, डायरेक्टर स्पोर्ट्स हे ह्या टुर्नामेंटाक सहकार्य करतात. जॉयंटली सगळे वेवस्थाप करतात. तांची टिमी आसतात स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवाची. ग्राउंड्सूय ते दितात आनी बऱ्या पद्दतीन टुर्नामेंट जाता. हांव इतल्या देवा कडेन मागता की पावस ना जाल्यार पुरो, पावस पडले जाल्यार मातशें डिफिकल्टी आसता. पूण इतलीं वर्सां वेवस्थीतपणे टुर्नामेंट ताणी हँडल केला, बऱ्या पद्दतीन ते करता. हांव म्हज्यो ह्या टुर्नामेंटाक शुभेच्छा दिता. ही टुर्नामेंट आमी फक्त एक्सपोजरा खातीर चडशे आमी घेतात.
आता ह्या टुर्नामेंटात 20 वर्ष झाली, पण 8 बाबाच्या नावावर ही 8वी. आम्ही सुरू केले 4 टीमी, 2 गोंयच्यो आणि 2 भायल्यो अशें करून ते चालू केल्ले आणि हळूहळू तो वाढून आता आम्ही 10 टिमांची दवरले. एखाद्या मुखार आमी करूंक शकनात. आमचे कडेन ग्रावंड प्ले नात आनी तितलो खर्चूय मागीर तितलो वाडटा. तर ह्या हाका आमी प्रायज मनी कांय दवरुना आनी आयडिया आमकां फक्त भुरग्यांक खेळोवपाक 2 टिमी आमी म्हणून आमी गोंयच्यो अशें घेतले आनी वेगळ्या वेगळ्या हातूंतल्यान सकयल जे पळय भुरगे आसात एस्पायरींग प्ले फॉर गोवा तांकां आमी चान्स दिता. सो दीस इज द आयडिया ऑफ द टुर्नामेंट. सो ही टुर्नामेंट बेसिकली इट्स अ लॉंग फॉर्मेट टुर्नामेंट. 45 ओवर्साची मॅचीस आसतल्यो. दिसाक 4 मॅची आसतल्यो 4 डिफरंट व्हेन्यूचेर. आमचे 4 व्हेन्यूज आसा. एक पयलो फातोर्डा मडगांव, चिखले, आगोंदा SAT ग्राउंड आणि कोकण रेल्वेचो PRC ग्राउंड जो कॉलनी ग्राउंड आसा. सो ह्या 4 व्हेन्यूचेर 4 पॅरलली मॅचीस आसतल्यो ऑफ 45 ओवर्स फ्रॉम 27 to 31. आणि द टॉप 2 टीम्स ग्रुपांतल्यो वील प्ले द फायनल. हातूंत सेमी फायनल, क्वॉलिफायर, एलिमिनेटर असो काय दिलो ना, फॉर्मॅट दिलो ना. टॉप 2 टीम्स वील प्ले द फायनल. सो हातूंत पॉयंट सिस्टम अशी आसा की विनर वील गेट 6 पॉयंट्स. मेन आमकां भंय आसा तो पावसाचो. आतां पावस अजून कंटिन्युअसली चालू आसा. जस्ट इन केस ऑफ बॅड वेदर समज मॅच जायना, इफ इट इज वॉश्ड आउट ऑर एनी अदर रिजन ड्यू टू एक्ट ऑफ गॉड जाल्यार प्रत्येक टीमीक 3 पॉयंट मेळटले. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी मुजैफ शेख. परतून घेवया व्यावसायिक विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. डॉन बॉस्को ऑरिट्री फातोर्डान 3-1 अशा गोल फरकांनी आंबेली SCक हारायलो. मायना स्पोर्ट्स क्लबांनी फुटबॉल सर्त घडोवन हाडली. कुडतरी पंचायत कप 2025च्या उपांत्य फेरयेत डॉन बॉस्को ऑरिटरी फातोर्डान सुवात मेळयली. 3-1 अशें जैत मेळोवन आंबोली SCक तांणी हारयलो. कुडतरीच्या सेंट एलेक्स चर्च खेळा मळार ही सर्त रंगली. पळयात रंगतदार डावपेच. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी ओंकार देशप्रभू. फुडल्या सप्तकात लेगीत कांय सुवातांनी मध्यम तो उटंगराच्या पावसाची शक्यताय आसा. गडगड वीज आनी खर वाऱ्या सयत पावस पडटलो. हवामान विभागान मंगळार मेरेन येल्लो अलर्ट दिला. गोंयांत पावसाची शिरशिरी चालूच आसतली. मळबांत कुपां दाटतली. जाल्यार कांय सुवातींनी वत पावसाचो खेळ पळोवपाक मेळटलो. सकाळी तापमान थंड आसतले. दनपारां उश्णताय जाणवतली. हवामान विभागान अदमास उक्तायला. आयतारचे चडावात आनी उणे तापमान 29 ते 24 डिग्री सेल्सियस मजगती आसतले. मंगळार मेरेन येल्लो अलर्ट. मध्यम ते उटंगराचो पावस. गडगड आनी विजेच्या सांगातान पावस. कांय सुवातींनी घोळटले खर वारें. मळबांत दाटतली कुपां. वत पावसाचो खेळ. सकाळी तापमानात थंडसाण. आयतारचे तापमान 29 ते 24 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. गोवा 365च्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv ही आमच्या वेबसायटीर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर फॉलो करात आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकाउंट. मेळया परत पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.